बेतूलचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक तेमी आमकां बाणाले सावन फिशरमॅनाक आपूण तांचे गोणसाचे फुकसावांक पाठ घेयलो आनी म्हाका एकदम चड खुशाल भोगोन येयली, कित्याक तेमी एक ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो एकवट दाखयलो. क्रिस्तांव, हिंदू आनी मुस्लीम एक फिशरमॅन आसात म्हणून, आनी हो जावपाक जाय, कित्याक केन्ना आमी तुफानाक सांबाळतात. आमची बोट बंद पडल्यार आमचे हिंदू भाव आमकां सांबाळूंक येतात. हो एकवट आमी पुर्वजान आमकां शिकयलोलो तितलोच आमी धरून येतले. प्लस आमचे बेतूलचे इतली वर्सां जाली तेमी गणेश मातयेचो करून दाखयलो. म्हणचो 1.5 दिसान दुखून गणेश आमचो रिव्हरांक उडयलो, दर्यांक उडयलो, तो मेल्ड जावन एनवायरमेंटाक बऱ्याक पडटा. आनी जे मनीस पीओपीचे कोतात ते उडयल्यार 3 दीस न्ही 3 सुमनां दुखून आमचे जाळाक आमचे रांपणीक बरोवन वयर येता आनी आमचे मागीर बरें दिसना. देवाक काडून आमी वयर दवरतात, मेल्ड जायना. सो हांव मागोंक सोदता आमचे गोंय कोण आजून पासून पीओपीचे कोत्तात तेमी आमचे बेतूल देवस्थानाचो उगडास करून तेंचे भाशेन मातयेचो करून दाखयचो. इतल्यान म्हणून काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन फ्रॉम बेतूल, जे कोण कांटाई मारतात, होळयेन तिसोऱ्यो काडटात, असले बारीक समाजा फिशरमॅन ते तुमकां देवान बरी भलायक दिवन तुमच्या फॅमिलीचेर भलायक दिवन बरे भाशेन नुस्त्या मारून सेफ्टी वयर पावल्यार पुरो म्हणून. आनी आमचे तेच भाशेन गव्हर्मेंटान तांकां इचोय खाली देवाक सोडपाक कितें म्हणटा रे बाबा रॅम्प प्लॅटफॉर्म बांदून दिला विथीन 1.5 म्हयन्यांनी. अशेच भाशेन हे गव्हर्मेंटाचे ताणें मागता हे सगळे बेतूलकार आमचे नुस्त्या भाव आसात ते देगेर घरां काडून रावतात ते 2027 इलेक्शन येशनी फुडें हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय ते बायल भुरग्यांक भावांक आनेक घर काडूंक जाता, तेज्या भुरग्यांक आनेक घर, तांकां परमिशन दिवन 2027 इलेक्शना पयले तांकां लिगल करून रिलॅक्सेशन दिचें. पूण आमच्या सीएमा कडेन हांव काळजांतसून मागता आमच्या फिशरमॅनाचे नांवान. एवरी डे इज अ गुड डे. आयज आमच्या गांवान आमचे एक ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे नामनेचे पेले बाब येयल्ले आहा आनी आयज जे तेणी उलयला एक काळजांसून उलयला आनी आमचो एक फिशरमॅनाचो आवाज असो उठयला. तशेंच हांव थँकफूल म्हणपाक सोदता की आमचो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर तशेंच आमचे धडाडीचे सीएम डॉ प्रमोद सावंत तांकां की आमकां हो प्लॅटफॉर्म तेणें जेन्ना आमकां गणपती विसर्जनाक जावपाक त्रास जातालो त्या टायमाच्या भितर तेणी आमकां बांदून हो रेडी करून दिला आनी आयज आमकां एक तेजो खूब उपकार असो आनी खूब यूज जाता. कित्याक उदकान थंयसून व्हरपाक गणपती त्रास जाताले. आयज ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आमी लास्ट देवाची आरती करून गणपती विसर्जन करतात. आनी पयले बाब तुमी एक आमचो एक खारवी समाजाचो जावं ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो एक आवाज असो तुवें सदांच दवरपाचो. तुजो आवाज फक्त गोंयान न्हू इंडियेक न्हू वर्ल्डाक पावचो अशी हांव देवा कडेन मागणी करतां. देव बरें. थँक्यू सर.